रूल रेग्युलेशन लेजिस्लेशन सगळे आम्ही ऑलरेडी कितें उलोवपाक जाय ऑलरेडी हावजाना You have also said that I will go as per the rules and guidelines of स्टॅटिस्टिक्स दिल्या सगळे शेअर केल्या 0.02% ऑफ रिजनल प्लॅन ओनली इज कन्वर्टेड जे कितें भायर येताले सगळे दॅट इज एब्सोल्युटली नॉट ट्रू आनी आयज इवन आमी जे 12 लाखाचे जे उलयताले तातूंतले 3.5-4 लाख इज फॉर रिस्टोरेशन आयज गांवच्या लोकांक सांगलेले ते रिवर्स करपाक जाय म्हणून ते कितें गडबडी जाल्ल्यो ते रिवर्स केले म्हणून हांवें जे चर्चा कितें हावजान सगळे सांगलेले आसा we will go as per rule regulation as per legislation what is passed in the house and we all go as per the rules see you have the court also which is there that is monitoring you have got several some things are subject जितान सांगला आता स्क्रॅप जावचा आणि रिजनल प्लॅन येवचा म्हणून सांगला तुम्ही जे कितें स्टेटमेंट करूंक जाय आणि स्टेटमेंट ऑन द FAR खंय तरी आपल्या लिमिटा भायर वाडोवपाचो प्रयत्न चल्ला अशा आमदारान तशें कांयच ना थंय कितें आहा तें आमी पळयतात सेन्सिटिव्हिटी हँडल केल्या वयता जीत म्हणटा की तुम्ही आश्वासन दिता आनी तेन्ना मागीर पाळिना म्हणटा तो डिमांड हे जाले सो कशें कितें पळयता हातूय दिलो तुका देंवन कांयच कळना बरें DCP म्हणटा सबज्युडिस डिपार्टमेंट ताणें मुद्दामूच सांगिल्लें आनी लोकां खातीर तो डिपार्टमेंट आतां लॉन्चींग आनी डिजिटल क्लियरन्स डिपार्टमेंट कितेंच सरकारा कडेन गोंयांत प्लॅन डेव्हलपमेंट हें क्लियर जाल्लें ना आनी म्हाका दिसता ते हे आतां उरल्याच्या वर्सां कितें करूंक शकता तुमी आतां फुडेंच कितें पण तो म्हणटा सगळे सारखे सांगला म्हणटा ते कितें आहा ताणें सगळे इशू वॉट आर द कंटेंट इशू आहा 39 इशू आहा 70 इशू आहा एक्स्ट्रा FAR तिनूय इशू कोर्टान पूण कोर्ट इज द टेम्पल ऑफ जस्टीस कोर्टांतल्यानूच न्याय मेळटलो सगळें मॅटरच सारकें दिसा तूं हावजान जें कितें लेजिस्लेट करता ताका अर्थूच ना कितें एकूय स्टेप प्लॅन डेव्हलपमेंट गोंयांत जातलो म्हणटा सांगपाक तांकां उत्तर जीत म्हणटा की 39 हे आता स्क्रॅप जावचे आनी रिजनल प्लॅन येवचो तेन्ना असले सगळे होतो तो राजेश फडणवीस साहेब आहा पळय हे सगळे तेन्ना 39 पास जाताले आनी तेन्ना आमी डिविजन लागताले तांचे खातीर हें जाल्लें आहा कित्याक बेगीन वचपा जाय तेन्ना ताका लेट जातालें सगळे पास करताले बेगीन आमी डिविजन मागिल्लें तेन्ना कित्याक रावले त्या सायडीन हें सगळें जावपाचेंच आशिल्लें पण कितें आहा ग्रे एरिया जी आहा ग्रे एरिया यूज करून आतां काबरांगान मागला बारीक लोकांक ल्हान संचेन करून दिवचे आतां बारीक कोण व्हडलो कोण कशें तें कायद्यान कशें बसप तें आनी प्लॅन डेव्हलपमेंट म्हणजे कितें अशें गांवांत मदींच 300 मिटर तूं काडटा आनी तूं म्हणटा आपूण बारीक मनीस 39 बारीक लोकांकूय वाडले न्हू अरे बारीक लोकांक व्हडल्या लोकांक तशें आसता कायदो जेन्ना तूं हाडटा कायदो इज अबाउट झोनींग म्हणल्यार कितें लँड यूज कसो आसता आनी ताणें ती हिस्ट्री सांगली आमकां कितें आहा आमकां काम करपाचें ना सरकाराक काम करपाचें रिजनल प्लॅन जर करतलो जाल्यार काम करचें काम कितें कन्सल्टेटीव प्रोसेस दिगंबर कामतीक खबर आहा ताजे वेळार केल्लो तो म्हळ्यार ग्रामसभेन वचचें पडटा लोकांचें आयकुचें पडटा लोक म्हणटा येदो व्हडलो रस्तो कित्याक जाय मातसो बारीक कर लोकांक तुवें कन्विन्स करचें पडटा ना रस्तो व्हडलो जाय कित्याक फायबर ऑप्टीक केबल घालपाक जाय ड्रेन जावपाक जाय लोक कसली वाडटली म्हणटकीर 2 गाडयो पासाक जावपाक जाय आनी हें सगळें केलें हें आसलें जाल्यारूच डेव्हलपमेंट जावपाक परमिशन दिवपाक जाय हें सगळें जर करतलो जाल्यार ताका मातशें पासियन्स जाय आनी त्रास घेवपाक जाय आमकां त्रासूच घेवपाक जाय जाल्यार जातलें कशें There is absolutely nothing to be happy because there is nothing in his hands. And I am telling you, even the things which are kept in abeyance, he cannot keep anything in abeyance. There is nothing in his hands. Everything is in the court. He himself has said. He has said the whole department has gone to the court. It's a fact. How can you say no about it? So that's the story.
आउटकम काहीच ना म्हणतात 39 आउटकम काहीच ना. कांयच जावंक पण हे जे कोण कन्वर्जन बीन केलं ते फोंडान पडपाचें म्हणटा तूं. पण फोनान कितले मेरेन पडटा कोण कितें पडटा ते आतां सगळें कोर्टा कडेन आहा म्हणटा तो. So everything is being decided by the courts, not by this house. परमिशन पयलीं गेल्या जाल्यार आतां कोर्टान आतां दिता आहा तो स्टे हाड म्हणटली जो कोर्टान गेलो काय स्टे हाडपाची. सो बेसिकली पळय आमी जेन्ना ह्या हॉस्पिटलान तेन्ना आमी कितें चिंतून की आमच्या हातान पावर टू मेक अ चेंज, पावर टू मेक अ डिफरन्स हे आमच्या हातान आहा. पूण आमकां हांगा कितें सांगता तुमच्या हातान कांय ना, सगळें कोर्टाच्या हातान आहा. आमकां कितें दिसपाचें हेल्पलेसनेस दिसपाचें वा न्ही तें हेल्पलेसनेस म्हाका दिसता. काय आमदारांचें म्हणणें आसा की काय एरियांनी जो FAR आसा त्याच्याकीन डबल जो FAR दिल्लो आसा. अशें डबल FAR आमदारांक दिसल्या म्हणून जायना. ताका ताजे खातीर तो रिजनल प्लॅन म्हणून दिसता. दिगंबरान केल्ले रिजनल प्लॅनान BP1 आनी BP2 स्टेटस ना म्हटल्यार कितें 0.60 आनी 0.80 FAR दिलेली आनी सिटीनी 200 मेरेन उच्च येता. आतां आमदार म्हणटात सिटीची विलेजीची सिटी कर म्हणून जातली ना दिता म्हणटा तो दिता म्हणटा थोडे आमदार दिता म्हणटा. ऑलरेडी दिता ते दिला हे चूक न्ही ना. मागीर तो गांव कसो उरला हांव ते सांगता न्ही. गोवा के शहर में आपका आगमन हो गया है ते सगळे गोवाच शहर करता ते. गांवूय आहा तो शहर जाता. गांवांनी हायर FAR कशी दिवपाक पुर्तुगेजाच्या तेंपार कितें आशिल्लें एक मार्केट प्लेस आसतालो तिंतो म्हणून ते तिंट्यांचेरूच दुकानां आसतालीं. उरिल्लीं सगळीं घरां आसतालीं. तिथे 2 नासताले, एक गांवाक 2 तिटे आसताले. तिथो म्हणटा एकूच आसलो मार्केट प्लेस. आमचे पसून प्लॅनिंग तशें आसूंक जाय. गांवान इतलीं दुकानां कित्याक जाय? इतलीं दुकानां ती मल्टी फॅमिली ड्वेलिंग घालता आनी सकयल दुकानां घालतात सिटी भशेन. ती गांवान कित्याक अलाव करप? बट ऑल दीस टू डू वी हॅव टू हॅव अ न्यू रिजनल प्लॅन एंड प्लॅन इट आउट. आनी इतलें अनप्लॅन डेव्हलपमेंट केल्लो आहा की तो नवो रिजनल प्लॅन आयलो जाल्यार पसून there will be irreparable damage. म्हाका दिसता आगा ना सोम Thank you. 4 वर्सां जाली ना. The voice for Koi.